कितें करता म्हणजे कितें व्हडे करता दिश्टी पडना। अरे कालूच 31 जालो मे न्हू, बाबुशान कितें सांगलेलें की 31 मे पर्यंत आपण काम पूर्ण करतलो म्हणून। बरी गजाल, 100 दिसा भितर आपण कॅसिनो भायर उडयता म्हटलेलें तें कांय जालें ना। आता 31 मे जेन्ना तेणें म्हटलें की आपूण हें करतलो म्हणून की स्मार्ट सिटीचें काम पूर्ण करतलो म्हणून, तें कांय जालें ना। आता तो सांगता 90% काम जाला आनी 90% काम 10% काम उरलां म्हणून। बाबा म्हाका तेका विचारपाक जाय खंय उरलां तें काम, 10%? अजून म्हाका दिसता 80% काम मरे पूर्ण जावंक ना, कळ्ळें तुका? 80% काम पूर्ण जावंक ना आनी तो सांगता 10%। अरे स्मार्ट सिटीचो जो पयलीं 7 वर्सां पयलीं जो बजेट काडलेलो तो बजेट खंय गेलो? तो बजेट थंयच्या थंय पार पडलो। ते कॉन्सल्टंटान सगळे पयशे खाल्ले आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टरानूय सगळे पयशे खाल्ले, काम पूर्ण जालें ना। बाबुशान कपलार हात मारपाचे, म्युनिसिपालिटीचे लोक सगळे काम करपाक लागले मरे। हो ती नवो फंडा, खबर ना तुका? आनी आतां हांवें कितें केलां खबर आहा? 31 जाली बाबा, केन्ना पावस येत सांगूंक जायना। हांवें मरे फिशरींग मिनिस्टराक सांगलां हळदणकराक, बाबा म्हाका एक 10 व्हड्याचें तूं परमिशन दी। कित्याक गो म्हणून विचारलें तेणें, तुका खबर ना स्मार्ट सिटी बुडपाची आहा ती म्हणून। तेणें सांगलें ओके ओके तारा तुका मुगो तुय जोडून खा आनी आमकांय केन्ना व्हड्यान व्हरोन पाय म्हणपा आलो पणजे सिटीन। म्हणून हांवें कितें चिंतलां 10 व्हडी करपाची मरे आनी 10 व्हडीचें मरे परमिशन घेवपाचें आनी थंय कदंबा बस स्टँडार मरे तांकां थंय दवरपाचें सिटी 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 म्हणून, व्हडी सिटी अशें म्हणून थंय बोवाळ मारपाचें। लोक सगळे मोटरसायकली थंयच्या थंय दवरतले आनी अशें व्हड्यांचो बसोन येवन सिटीन येतले आनी ह्या सिटीन येवन अशें व्हड्यांनी आमी भोंवतलीं। कित्याक केन्ना पावस येयलो आनी तुफानी पावस येयलो, वादळ कसो पावस येयलो जाल्यार हेंचे कामांचे हेंकां स्वताक हेंचे इंजिनियरांक खबर ना खंय कितें उजक साचतलें आनी खंय उदकांसून वयर हुमारो येतलो हेंय कांय खबर ना। पळयलें तुमी हो आमचो पुलीस स्टेशना फुडल्यान सगळो कंप्लीट रोड म्युनिसिपालिटीन केलो, गटर पूर्ण म्युनिसिपालिटीन उडयले। म्हणजे स्मार्ट सिटीचो कॉन्ट्रॅक्टर कन्सल्टंट खंय गेलो? आमकां व्हडले मनोहर पर्रीकराचें स्वप्न आसलें, काबार करून दवरल्या। आतां बाबा कांय ना जाल्यार ना, सिटीन ही राजधानी न्हू आमची आनी सिटीन येवपाक आमकां जाय, प्रत्येक गजालीक आमकां सिटीन येवपाक जाय। तेन्ना आमी कशीं येतलीं? जाल्यार हांवें चिंतलां हळदणकरा कडसून एक 10 व्हड्याचें परमिशन घेवपाचें आनी त्या व्हड्यांची थंय दवरपाची कदंबा बस स्टँडाचेर आनी म्हाजे ह्या व्हड्याचो धंदो चलोवपाचो। हांव पणजेकारांक म्हणटा तुमी 500 जे काडले देव